brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आज तुम्ही हांगा पळयता आसतले जे क्लिननेस दिसता हे क्लिननेस हेजे पयलीं जर पळयल्लें न्हू जाल्यार व्हेरी डर्टी आसलेले जे ग्रास वाडलेले सगळें प्लॅस्टीक पडलेले तर आज खंय तरी आमचे जे संविधान जे बाबासाहेब आंबेडकर हेणी जे जो पुतळो आसा ते सकलच्या कुडचड्यार बांदलेले आसा ते मेन नजर म्हणटा ती शेळडेच्यान येतना नजर पडटा आमचे सायेरसान येतना केपें अशे हे तिनूय रोड जे एक जावन ते सर्कल जाल्ले आसा बाबासाहेब आंबेडकराचे आनी ते पळयना फुडें आमची जे मनान एक बरी उत्सुकताय दिसता पूण जेन्ना पळय ती हे डर्टी आसले ते दिसले न्हू ते पळयते खंय तरी बुरशी दिसपाक लागले आनी हेजेरच इन गोवान आवाज उठयलो आनी इन गोवान आवाज उठयतकीर ते कितें तरी क्लीन जालें आनी हांव खरो मनांतल्यान आभारी आसा इन गोवाचो की जो तेणी आवाज उठोवन हें आयज बरें क्लिननेस दिसता आनी बरें पळोवन दिसता. ज्या टायमार जेन्ना इन गोवा जेन्ना एक न्यूज हायलायट करता तेन्ना खंय तरी हें प्रशासन जें आसा तें जागी जाता कारण पयर थंय हायलायट केलें तेन्ना हें सगळें बुरशी जाल्लें हांगा आंबेडकर सर्कल आनी आज पयल्यार दुसरे दिसा जे निवळ करपाक हाती घेतलें आनी आज तें निवळ केलां आनी आज पळोवपाक इतलें निवळ दिसता आनी पळय इतली बुरशी आशिल्ली पळय आज खरेंच हांव हेच्या इन गोवाचो आभारी आसा कारण हे जे न्यूज एक हायलायट करता त्या टायमार हे खंय तरी प्रशासन जागी जावन हें काम हाती घेवन निवळ करतात त्या खातीर इन गोवाचो आभारी आसा. आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या जो मेन सेंटर आसा आमी मेन एंट्री जी आसा एंट्री पॉयंट आसा तो आंबेडकर सर्कल आसा जेणी भारताचें संविधान बरयल्लें अशा ह्या श्रेश्ठ पुतळ्या कडेन आमी उबे आसा. फाटल्या दिसा आमी 2 दीस पयलीं इन गोवान हांगा एक न्यूज केल्लो की हांगचें विद्रुपीकरण कशें जाल्लें आसा हांगचें सर्कल आसा तें सर्कलाचें मेंटेनन्स ना आनी तेका लागून हांगा हो सर्कल खंय तरी दूशीत दिसतालो हांगा झाडां वाडले गवत वाडलें आनी हांगा लायटीचें कनेक्शन जें आसा तें कनेक्शन खंय तरी धोकादायक स्थिती आसली ही आमी सगळी म्हायती जी आसा ती प्रशासना मुखार हाडली आनीक आमी जेन्ना नगरपालिकेक विचारलें तेन्ना नगरपालिकेन आमकां सांगिल्लें आसा की हे जो आंबेडकर सर्कल जो आसा तो कोणी तरी मेंटेनन्साक घेतलो आसा म्हणटरी हेची मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी तें मेंटेनन्स इन गोवान हायलायट केले नंतर तें मेंटेनन्स हांगा जाल्लें आसा. तुमी टोटल सरावंडींग एरिया जर पळय जाल्यार एरिया आतां सुंदर अशी दिसता हांगा उदक मारून तशेंच हांगा बाकीचें गवत सगळें काडून हांगा निवळ केल्लें आसा म्हणटरीक जेन्ना आमी घालता जेन्ना टीव्हीचेर हें हाडटा तेन्नाच निवळ जाता काय कितें तेन्नाच प्रशासन किंवा बाकीचे सगळी यंत्रणा जागी जाता काय कितें असोय प्रश्न निर्माण जाता. आनी हें जें आसा हें आमचे कुडचड्याचो आन बान आनी शान अशें सर्कल जें आसा एक शिवाजी सर्कल आसा दुसरें आंबेडकर सर्कल आसा हेंची खंय तरी निगाय राखपाक जाय कारण कुडचड्यार जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना ह्या महापुरुश तशेंच आमचो छत्रपती शिवाजी महाराज हेजे पुतळ्याचें खंय तरी आमकां एक हें दिसून येता आगवेगळी स्वरूप दिसून येता आनीक अशें वर्सान एकदां तेंचे उत्सव मनयल्ले वयता अशा ह्या सर्कलाचें सौंदर्यीकरण हें शाबूत उरपाक जाय तेजी स्वच्छता ही म्हयन्या एकदां तरी करपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.